सगल्यांक तुमकां कुशल बरीच सांज आवडेता आनी आयच्या रात जागरणेंत वांटो घेवंक तुमकां येवकार दिता. ह्या नव्या वर्साच्या पयल्या रितीरांत आमी भावार्थान आनी मोगान वांटो घेवया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हें वर्स आमकां कृपेचें आनी आशिर्वादाचें जावंक मागुया आनी तशीच आमची दर एकल्याची रात जागरण फळादीक जावंक देवाचो आनी अंकवार मारीचो आदार मागून विनोतीच्या तेरसांतल्यान आमी ही रात जागरण सुरू करुया. विनोतीचो तेर्स करूंक आमकां आदार करतली सिस्टर मारिया आनी भाव मोइजेस. मोगाच्यानो सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडेता. भावार्थान आनी मोगान आमी विनोतेचो तेर्स करुया. ह्या तेर्सांत आमी सायबीन मांयक फुडें घालून जेजू लागीं ह्या वर्सांत आमी भावार्थान वाडून बोरवोशान जिवंक आदार फावो कर म्हूण आमी मागुया. दर एका गुटा फाटल्यान आमी सगलीं आमच्या बापा म्हणटल्या. उपरांत नमान मोरे सगल्यांनी म्हणची. भाग्योंत मोरे सगल्यांची इंतेसांवां उबारून फक्त हांव म्हणटलें. उपरांत मोयमा बापा सगल्यांनी म्हणची. तर आमी आतां तेर्साक सुरवात दिवया. सगलीं दिमी घालुया. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पिडणीच्या रत्नाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुर्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार रेतांय जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे तांय आसा, वस्तोऱ्या मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे तांय आसा, असऱ्या मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे तांय आसा, वस्तोऱ्या मदें तूं सोदू आनी सोदू तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाबा पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. नियाळुया आयच्या दिसाचे 5 संतोसाचे गोठ. पयलो गोठ. गाब्रियल बोडव्यान मारयेक देवाचो निरोप दिलो. आमची बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वरोस आमकां शांतीचें आनी सूख संतोषाचें जावंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वरोस आमकां बऱ्या भलायकेचें आनी कुशालकायेचें जावंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वरस आमकां देवाच्या आनी एकामेकाच्या मोगान बोल्लेलें जावंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वरस आमकां गिन्यानाची मुनशां जावंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वरस आमकां दुसऱ्याक आदार दिवंक फुडें सरूंक विनवती कोर आमेन. बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वर्सांत आमी मोगाची भाव भयणां जावंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वरस आमी बोगसणें दितोलीं भाव भयणां जावंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वरस आमी दुसऱ्यांच्यो गरजो ओळखतलीं जावंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नव्या वर्साक आमी बोरवशांची मुनशां जावंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये हे नवे वरस आमी पातकां मेकळीं जिवंक विनवती कोर आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजो जेजूस बगूश आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली ओ सगल्या वतम्यांक चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोशाचो गूट. मारिया आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीक आदार दिवंक गेली. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमी सदांच मिसा बलिदानांत भाग घेवंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमी सदांच तुज्या पुता जेजूक शिकूंक बरी तयारी करूंक विनवती कोर आमेन. नमान मरे कुरपें बोलले सोर्बेस्पो तुझ्या तैसा ओस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूज जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये
आमी सदांच आमच्या पातकांची दूख धरूंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भागवंती मरे देवाचे माये, आमी फावो ती तयारी करून कुमसाराच्या साक्रामेंताक म्हत्व दिवंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, जेजूच्या मासा आनी रोगतान आमच्या जिवितांक बळ जावंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, जेजूक शेवूंक आमी सदांच खुशाल आसूंक विनोदी कोर म्हूण आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, तुज्या पुताक जेजूक आपल्या काळजांत शेवूंक तयारी करतल्या भुरग्यां पासत विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, भुरग्यांक जेजूक शेवूंक तयार करतल्या आमच्या देव संदेशकारां पासत विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमकां दर दिसाक मिसाच्या बलिदाना वरवीं जेजूक शेवूंक आदार दितात त्या फादरां पासत विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, सदांच जेजूक शेवून आमचो भावात मजबूत करूंक विनोदी कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजो जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांतली सर्गरत्म्या बोकरून चड गरज आसलेल्यान. तिसरो संतोशाचो गूट. जेजू गोरवाच्या गोट्यान जल्मलो. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझा राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायनेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवोंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे बो अजापांचे माये, देवाच्या उतराचेर आमी सदांच भावात दवरूंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे बऱ्या बुद्धीचे माये, देवाच्या उतराचो उजवाड आमच्या पावलांक मेळूंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे रोजनाराचे माये, दिसा दिसपट्टें देवाचें उतर आमी वाचूंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे पवित्र सभेचे माये, सदांच आमी देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरूंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरे बोशान्याक वारी, देवाच्या उतराची आमी सजमणी घेवंक विनोदी कोर आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य येसू.
भाग्यवती मरे भोव काकुत्सार रांकवारी आमच्या जिविता वरवीं देवाचें उतर आमी दुसऱ्यांक दिवंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे भो विस्वाशियांक वारी देवाचें उतर तानेरल्यांक उदक जावंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे भो खालते आंकवारी देवाचें उतर भुकेलेल्यांक जेवण जावंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे भोवशाने आंकवारी देवाचें उतर दोळ्यांचो उजवाड आनी काळजाचो संतोष जावंक विनोती कोर आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजो जेजूस भोगोश आमकां निवार आमकां उमल्या उज्यांतली वो सर्गार आत्म्या बो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो गोठ. जेजूक वेलो आनी देव मंदिरांत बापाक भेटयलो. आमची बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे आंकवारेची आंकवारी सगल्या कुटुंबांनी सांगाती कुटुंबीक मागणें करूंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे क्रिस्ताचे माये सगल्या कुटुंबांच्या वांगड्यांनी मोगान आनी एकवटान जिवोवंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देव कृपेचे माये जांचो भावात हाल्ला आनी पवित्र सोबे पासून पयस गेल्यान तांचे पासत विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे बोनी तोल माये आमच्या सगल्या तरणाट्यांनी आपले गूण वळखून दुसऱ्याचे सेवेक वापरूंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे बो निर्मळ माये भुरग्यांचें देणें नासलेल्या कुटुंबांक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे बोरे बुद्धीचे माये सगल्या इस्कॉलाच्या भुरग्यांनी आपलें दान मोन आपल्या शिकपाचेर दवरूंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे रोचणाराचे माये सगल्या काजारी गो बायलांनी एकामेकाक विस्वाशी रावून पवित्रपण सांबाळूंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे आमच्या संतसाच्या प्रेस्तावा सगल्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यां सवें जबाबदारी पाळूंक विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे कृपेचे आयदना गोरबेस्ट आसतल्या सगल्या वस्तोऱ्यां पासत विनोती कोर आमेन. नमन मरे कृपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदोय तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे मानाच्या आयदना
सगल्या शिकोवप्यांक पवित्र आत्म्याची बोती फावो जावंक विनवती कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजो जेजूस बोगोश आमकां निवार आमकां ह्या कोणांतल्या उज्यांतली ओ सर्गार आत्म्या बो करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो संतोशाचो गूट. जेजू सांडलेलो तो देव तेंपलांत मेळ्ळो. आमची बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे आपोस्लांचे राणी आमच्या धर्माचे फुडारी पाप साहेब फ्रांसिसा पासत विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे सगल्या भक्तांचे राणी आमच्या आनी सगल्या बिस्पां खातीर विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे कन्फेसरांचे राणी सगल्या कार्डिनलां खातीर विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे पातकावेन गोर सांबावलेले राणी सगल्या पाद्री आनी महत्वाशां खातीर विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे कुडी ओतम्या सोय सरकार वेल्ले राणी जायती बोरी देव आपोवणी फावो जावंक विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे सवस्कायेचे राणी पाद्री माद्री जावंक शिकतल्या सगल्या भुरग्यां पासत विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे पवित्र जायेचे राणी सगल्या आमच्या ह्या गांवची भाव भयणां पोड्डेसांत वावुरतात तांच्या पासत विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे आमकां राखतले माये आमच्या गांवची भाव भयणी उत्तम पिरायेर पावोन कोश्ट दूख सोंसतात तांचे खातीर विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे आमचे खातीर विनवती करतले आमच्या गांवची भाव भयणां मरून गेल्यान तांच्या आत्म्या पासत विनवती कोर आमेन. नमन मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दयेसा उस्तऱ्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे बोडव्यांचे राणी पोर्गोतोरींत आसलेल्या सगल्या आत्म्या पासत विनवती कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजो जेजूस बोगोश आमकां निवार आमकां ह्या कोणांतल्या उज्यांतली ओ सरकार आत्म्या बो करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणे गगनचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो आमी पडलेची वेची बाळकां तुका उलो मातांव ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कां सोडून रुदन करून मागीर तुका प्रार्थना. आमचे दया शरातिनी तुजी काकुची नदर घाल. तूं कोण वाडे आनी मोगाल लोपाक वार मरे ह्या पड्यासा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. बायगोन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बासाला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता आनी जिवंतपणा वरवीं
आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भागवत्या क्वामरेचे भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटाव आनी तातूंत आसलां आटापलेलें आसा ताची देग येवशी आनी भासलेलें आसा तें आमकां मेळुशें कोर म्हूण मागतांव. तेच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूंक सदां काल आमचे ताय अशें जावं. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार आयचे रात जागरणेन. नव्या वर्साची रात जागरण किरीतपणी न्यू इयर न्यू बिगिनींग, नवें वर्स नवी सुरवात ह्या विशयाचेर मांडून हाडल्या. इजायस 40:3 वोड 18 अशें आमकां मेळटा. आदल्या घोडिताचो आनी उगडास करूं नाकात. पुर्विल्ल्या काळाच्यो घडण्यो मनांत हाडूं नाकात. आदल्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत घडल्यात तांचो उगडास करचो न्हय म्हूण इजायस प्रवादी आमकां सांगता. आदल्या वर्सान जें कितें आमी वायट केलां तें विसरून ह्या नव्या वर्सान बरीं मनशां जावंक देवाचो आदार मागुया. तर नवें वर्स नवी सुरवात हो विशय मनांत दवरून कुशलकायेन नव्या वर्साची सुरवात आमी देवाक अर्गां आनी दिनवास दिवन करुया. आमची भयण आगुस्ता पायस देवाक अर्गां आनी दिनवास दिवंक आमकां आदार दितली. Praise the Lord. Hallelujah. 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 स्तोत्र ओशी 4 वोळी 2 ते 3. सर्वेस्पराच्या आंगणान रिगूंक मोजोत मो आवडेता अंतरेकता म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिवे देवाक आनंदान उल्हासतात. तुज्या वेदीचेर दलबाराच्या सर्वेस्परा मोच्या राजा आनी मोच्या देवा गिरबोजांक पोरयान मेळटा बिराड आनी पाकोळ्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा घोंटेर. वोय देवान आमकां जोण एकल्याक हांगा आपयल्यांत मागण्यांत वेळ सारूंक. मागण्या वरवीं आमी देवाक मानवलोली जाता. तर ताच्या हे देण्या खातीर देवाक वाखाणून गीत गावुया. जमल्यावन तुका वाखाणू.
Praise the Lord. The Lord. Hallelujah. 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 स्तोत्र ओशी 4 वळी 5 ते 7. जी कोण तुज्याच आदारान सियोन दोंगराची वाट दोरची आशा काळजान बाळगूनच आसात ती खरेंच बागी. कोड्या वळांतल्यान चलतना तांच्या पांयां पोडल्यान फुट्टात उदकाच्यो झरी. सर्देच्या पावसाचो तांचेर आशिर्वाद पडटा. चडत चडत ते मुखार वेतात आनी शेकी सियोनांत तांकां मेळटा देवाचें दर्शन. वय जेजू, आमकां आपणाचेर बावार दवरतल्यांक सांडिना. आमी कितली उत्सूक जावं मागण्या वरवीं आमी कसल्याय वायटाचेर जैत व्हरूंक शकता. तर ह्या वेळार जेजूक दिनवासून ताची स्तुती करून गीत गावुया. रायांचो राय तोच तो. Shukti, oh,
पाची शक्ती जेजूच्या पवित्र रक्तान आसा शक्ती शक्ती म्हज्या पाची शक्ती जेजूच्या पवित्र रक्तान ओय देव बरो ओय देव बरो ओय देव बरो म्हाका बरो ओय देव बरो ओय देव बरो ओय देव बरो म्हाका बरो सगळेच बरो Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 पवित्र आत्म्याच्या बळा विणेन जेजू सोमी अशें कोणाचेनूच म्हणूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पवित्र आत्मो आमकां कुशलकाय हाडटा. पवित्र आत्म्या उद्देशी आमच्यान कितेंय करूंक शकता. पवित्र आत्मो आमचे भितर आसल्यान आमी अदीक जिवाल जावंक पावता. तर ह्याच पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन आमकां बोर म्हूण करपा मागून गीत गावुया. धाड तुजो आत्मो. Pour out your spirit, pour out your spirit.